आतां आमी पालोळे बीचार आसात आनी पालोळे बीचार म्हणटकीर मुन्सिपाल्टी एरियेन येता. आतां लोकल काउन्सिलर तशेंच मुन्सिपाल्टीचे चेअरमन सर ह्या बिचाचो जो प्रोब्लेम कितें आसा किंवा ज्यो कितें कितें प्रोब्लेम्स आसा तांकां फेस करचें पडटा, समस्या कितें आसात आनी ह्यो समस्या जाणून घेवपा खातीर ट्युरिजमाचे अधिकारी वर्ग हांगा येयल्लो आसा. तेंचे कडेन ते डिस्कस करतले आनी एकंदरीत नियाळ जो आसा तो ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन वयतलो. मान्य सभापती हांचे मागणे अनुसार पाळोळे बिचाची एकंदरीत म्हणजे सौंदर्यीकरण हे जातलेच. तेची पयली ज्यो ल्हान सहान ज्यो समस्या आसात त्या समस्यांचो सुटावो कसो जातलो हेचे खातीर मुख्यत्व करून ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचे अधिकारी वर्ग आयज येयल्ले आसात. तेंची मार्गदर्शना सकल आनी तेंची एडवायस घेवन किंवा काउन्सिलर किंवा चेअरपर्सन जे कितें समस्या मांडटले त्यो समस्या कशा प्रकारे सोडपाक मेळटले हे हांगचे अधिकारी वर्ग ट्युरिजमाचे ते तांकां सांगतले. आतां आमी पाळोळे बिचाची समस्या जाणून घेऊया. आयचे ट्युरिजमाचे आनी आमची मिटींग जाल्ली. आमदारान पयली आमी इन्फॉर्म केल्ले की ट्युरिजमाचे मनीस येतले तेन्ना तुमचे येयले कितें गरजेचीस जाय, कितें जावपाक जाय आनी कितें जाल्लें काय सारकें जालें ना हे सगळे तुमचे मदीं मांडाय म्हणून तेन्ना आमचो बीजेपीचो अध्यक्ष आसा विशाल देसाय तेन्ना ट्युरिजमाचे आसा आनी बाकीचे ट्युरिजमाचे तुमचो स्टाफ काउन्सिलर आमचो ह्या वाडाचे व्हायस चेअरमन लक्ष्मण पागी मुन्सिपाल्टीचे काउन्सिलर ह्या वाडाचे आनी तशेंच आमी आमगेले कितें कितें आसा ते सगळें मांडला. मेन म्हणल्यार आमकां कितें ह्या गोंया म्हाका दिसता दोन मुन्सिपाल्टी आसा, एक पणजी बीच लागता आनी दुसरी काणकोण. पणजी जी मिराबार बीच आहा पळय थंय ट्युरिजम अशी ट्युरिस्ट येवपी अशें व्हडलें हें ना, तें इन्कम येवपाचें मुन्सिपाल्टी एकच आहा काणकोण मुन्सिपाल्टी गोंया भितर. आनी हे काणकोण मुन्सिपाल्टी जी चलता ती पसून म्हाका दिसता ह्या ट्युरिजम बेल्टाचेर चलता कित्याक कोस्टल बेल्टाचे जे इन्कम येता त्या हेजेर आमकां जे लेबर बिबर सगळें हे करून पेमेंट करपाक बरें पडटा. तेन्ना आमदारान आमकां एकच सांगले तुमकां आनी कितें जाय, तुमच्यान कशें इन्कम येवपाक जाय, कशें येवपाक जाय, ट्युरिस्ट कशें वाडपाक जाय हे विचार कराय आनी तुमी तेमचे फुडें डिस्कस कराय म्हणून. तरी आमदार ना जालो, तेणी आमदारान आपलो बीजेपीच्या अध्यक्षा धाडला काणकोणचो. हय, म्हाका दिसता हिंगा एक मल्टी पार्किंग जावपाक जाय. आमी तेमचे फुडें प्रपोजल मांडला, तेमी आमकां धाड म्हणला. जेन्ना आमी आनीक दोन दिसांनी रोखडेच ते प्रपोजल आमी धाडटले. आनी मुखार जी आहा रिटेनिंग वॉल जे ब्युटिफिकेशन जे आर्क आसा ते हे आर्क जे उरतले पळय हिंगा जो कोण सेक्युरिटी पसून बसपाचो ह्या पद्दतीन आमी करपाक लायला. आनी ज्यो लायटी आसा ज्यो त्या जंक्शनाचेर सावन उदय देसाई जे घर आसा थिंगसान ह्या पसून लायटीचें काम प्लस हायमास्ट जे आसा एक वोवऱ्यांक आनी एक गेलो मणक्याक ह्या हिंगा दोन हायमास्ट घालपाचे आनी बाकीचे कितें लायटीचें काम आसा तें सांगले तेका आमी. आनी त्या प्रमाणे तेमी धाड म्हणला. फुडलें काम आमी कोण घेता म्हणला जेन्ना हांव मांडटा आसतना पसून दोन आर्काचे प्लॅन धाड म्हणले तेका तो आमकां जाय तो आमी चूज करतले. तेमी दोन प्लॅन धाडटा म्हणलाय करून धाडटा म्हणलें आमी जाता ते मागीर प्रपोजल धाड म्हणला. तरी आसतना आमी तेका आतां दिला थोडे प्रपोजल कितें जाय तें दिला पूण सगळे जे रोडाचे बी जे आसा ते आमकां लागना म्हणटाय ते म्हणटगीर रोडाचे आमी आसा ते पीडब्ल्यूडी कडच्यान करतले. जेन्ना हे डेव्हलप जाल्यारच ते ट्युरिस्ट लोक भरपूर येतले आनी आमकां मुन्सिपाल्टी आमी भक्कम जातले अशें म्हाका दिसता. पार्कींग एरिया जे आसा पार्कींग प्रोब्लेम खूब जाता हांगा. म्हळ्यार ट्युरिस्ट म्हणटगीर पार्कींग लोक वेगवेगळे हांगा काणकोण म्हणटगीर पाळोळे हो गोंयांतली सुंदर बीच आनी लोकूय खूब येतात. सो पार्कींगेचो प्रोब्लेम समस्या जी आसा ती आसा तेजी सुटाव कसो पार्कींगे मल्टी पार्कींग जाय न्हू. मल्टी पार्कींग जाल्यार सगळो सुटाव सुटतो अशें दिसता म्हाका. हो गोंयाच्याच न्हू हो जगाचेर दोन नंबराचेर आसलो बीच पाळोळे बीच म्हणटा ते खातीर आतां आगोंद जाल्लें दिसता म्हाका. पूण ह्या बिचार एक नांव आसा आनी इतलो स्वच्छ बीच म्हाका दिसता गोंयांत खिचडेनच ना. जेन्ना पार्कींगेचो जो प्रोब्लेम आसा तोय तेमकां सांगला आमी आनी तोय सुट्टलो जो जाय एक नाल्यार आनी एक वर्सा भितर सुट्टलो अशी आमी आशा धरताय आनी ते करून घेतले. आनी ब्युटिफिकेशन ऑफ बीच पाळोळेची ब्युटिफिकेशन बीच आमी तेमकां सगळ्यांक सांगला आनी आमचो आमदार जो आसा पळय हो भर घेवन काम करपी आनी तो भर घेतलो. आमी जरी पसून मातशें गेल्यार तो आमच्या फाटी लागून भर घेतलो अशें म्हाका दिसता. सो
अधिकारी वर्गान तुमका एश्योरंस दिला की हे काम जातले तुम्ही जे सांगला ते मानला जी अधिकारी वर्गाचे आम्ही 100% हे काम जातले धरला फक्त तुम्ही प्रपोजल धाड म्हणला आम्ही ते प्रपोजल आमदारा थ्रू म्युनिसिपालिटी आमदारा धाडटले आमदारा थ्रू तेमक वयतले टुरिजम जो डायरेक्टर मिनिस्टर ते सगळे वयतले तेजी पयली ह्यो काही गजाली जाऊ नाशिल्ल्यो त्यो जावपाक जाय आशिल्ल्यो किती अडखळ आसली किती असता ज्यांना कौन्सिलर आमदार मिळून काम केलं जाल्यार काम जावपाक वयता आता हांव मुद्दम सांगता कित्याक ज्या दिसा सावन चावडकर आमदार जाला डिप्युटी स्पीकर हे मेळ्ळे ताका तेजे फाटल्यान ताणें जो भर घेवन तो काम करता न्हू ताका एक फाट सांगलें न्हू ते तेजे मोती उरता आतां हेची गजाल आतां सिपीन सांगलें तशें पार्किंगा लागून हांव ताका आनी आमकां विसीपी आसा थंय फकत एक फाट उगडास दिताय पूण तो मागीर विचारता तो कशें करी आतां ताणें सांगलां आतां तो सद्द्या कामां लागून मातशें ताका एक लावन भायर सरलो हांव पूण जेन्ना तो येयलो तेजे उपरांत ताणें म्हाका सांगलें आमी पयलीं मातशें बसून मिटींग एक घेवया मेन म्हळ्यार कितें आसा हो स्ट्रेस जो आसा देवपा तारखेच्यान तो ताका मातशें वायटणी गरजेचें सामकें आनी ह्या पार्किंगा लागून कितें जाता हो लोक पळयात न्हू तेका पार्किंग मेळना म्हणून दुसरे बिचाचेर वयताय दुसरे कडेन वयताय सो हें जावपा नाका म्हणून आमगे इतलो बरी चालू आहा की आमगे आख्या मुगे जे कौन्सिलर आहाय तेंगे फूल इतलो सपोर्ट आहा म्हाका कित्याक क्लोर म्हणून हांवें फकत सांगलें काय ना तेंगे सपोर्ट मेळटा म्हाका मुखार रस्तो बऱ्या पडटा आनी आमदार जो आहा पूण तेन्ना हांवें सांगलें की आमगे वायडनींग जाय पयर आमी मिटींगे पासून प्रपोजल रेजोल्युशन घेयलां आनी ताका प्रपोजल तयार करपाक लायल्लोय बी आहा आमी कितें म्हणू की वायडनींग जाय आहा हाफ हाफ मिटर म्हणजे एक मिटर तरी आमकां रोवन जावपा जी पयली पळया ती पळोवन तेजे भायर तर मारल्यार आमकां प्रोब्लेम सॉल्व जाता आनी हें आमकां काम करपाक आमचें फूल हें आसा तेन्ना हांव मागता एकट्याक लोकां कडेन की तुमी तूं आमकां एक सपोर्ट दिवचो दोन दीस दिसतलें बाबा ही आडकोड आडकोड आपल्या येदेशी वयता पूण येदेशी गेले जाल्यार पासून आमकां पावळकारांक जे ट्युरिजमाचें आमगे जें उत्पन्न येता तें वाडत वयतलें आनी आमकां कांयच कमी अशें जावपा ना अशें म्हाका तरी दिसता म्हूण मागता एक एक लोकां कडेन आमच्या ज्या वाटेर पड लागता म्हणून आपल्या येदेशो जागो जाल्यार वचून एक मन सोडून दिवचें तिंगेक आमचो जो भाटकार आसा तो वास्को रावता पूण तेणें बी आपल्या जे वाटेर आर्क लागता जो वाटो तेणें आपल्या लोकां त्रास सगळ्यांक मोडून आपल्यान वाट करून ती बरी करून करून तशेंच मागता हेरूय लोकांनी तेका सपोर्ट करता जेन्ना आमी तें करताय आडकोडे हाडची न्हू जाता तितले आमकां सपोर्ट केले जाल्यार हें आमकां ट्युरिजम मुखार वचपाक बऱ्याक पडटा तशेंच जेन्ना आमी पावळे हिंगा आमी ट्युरिजमा अंडर पयलीं चिसोडान आमी प्रपोजल केलो आसा की आमकां मार्केट करायचें आनी तें करता म्हळ्यार जो आमचो आर्मी मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे तेणें सांगला प्रपोजल धाडाय आनी ऑलरेडी आमी धाडला सो तो ते घेवन बसला लास्ट टायम आमी गेल्ले लास्ट विकाक वचून गेले आमी तेन्ना सांगलें ताणें की हें सगळें रेडी करप मातशें टायम लागता पूण आपूण करून दिता कित्याक आमी हय आनी आमकां डीएमएन सांगलां आनी तो मेन आमचे हेय पळय आसा तेणेंय सांगलां की सदां म्हणून काणकोणांत काम फास्ट जावपाक जाय म्हूण सो आमी तेजेय बी उपकारी कित्याक तो इंट्रस्ट भरपूर दिता जावं तो आमदारा थ्रू वो कौन्सिलरा थ्रू सगळे हाडून तो ताका एक इंट्रस्ट आसा काणकोणा बरें जावचें म्हणून कित्याक आमी ह्या हेजे बिचा वयल्यान पळय आवड येता तेजे आमी गव्हर्मेंटाक हात करूं पडलें की आमकां लोकांक पागर घालपाक सो सदां आमकां कितें जाय ट्युरिजम वयर वयता जाल्यार आमकां हे सगळे जर जाग्यार पडले आमगेले जे पयशे आहाय ते जाल्यारच आमकां इजी जातलें की गव्हर्मेंट आतां आसा आमगे हे पयशांचेर आमच्यान आमगे मुन्सिपालिटी जायते चलोवपाक मेळटा तशेंच म्हाका सगळ्यांक सांग जाता जाल्यार आमदारान इंट्रस्ट येयला की जातले करया आमी लोकांक इंट्रस्ट हे करया म्हणून एप्रोच जावन तेंगा म्हणजे समजावया इसोन तो जो रस्तो गेला मिटा ग्रावंड सामको देवा बागा टच करता तें तर जालें न्हू हांव सांगता नंबर वन गोंय भितर बीच म्हणटो पावळे आसतले आनी लोक ब्युटिफिकेशना पासून आमी खुंयच्या हाडे वचपा न्ही आनी लोकांक घर बरोवन काणकोण इतली उदरगत जातली की आमी सांगता लोकां आमी तशें फाटी पडटाय सो मागता लोकां कडेन जेन्ना आमी तशी बी मागतले कित्याक आमी जेन्ना आमी रस्तो घेताय न्हू आमी बेनिफीट ते जे मालकां फडे रस्तो करून दिता तेका आमी बेनिफीट दितले हे हांव सांग गॅरंटी सांगता कित्याक तेगे जाग्यार जर तेका एक कार्ड मेळ्ळो वा कितें कामां मेळ्ळें तें उत्पन्न तेंच जालें आमगेलें काम जालें रस्त्याचें आनी तेजें काम जालें सो तेजें पडटा आनी हे पावळे बेल्टाचेर एक पावळकार अशें जगना हेचेर लायटी म्हण नाका मागीर सगळें वेजिटेबल वाले जाय तें तुमकां सांगना ती सगळें आसा तें सगळें हेचे पावळे हेचेर जायतो लोक जियेता सो मागता आमगेले जेन्ना आमी केन्ना कितें काम करूं वयता न्हू लोकांनी आमकां फूल सपोर्ट दिवचो आमदारा सपोर्ट आसा सो मागता की सदां आमी सपोर्ट दियात आनी तुमी चयतले ह्या 5 वर्सां भितर कितली उदरगत जाता की हांव हेन्ना सांग कित्याक सांगपाकूच जायती आसता
पण ज्यांना कोरोन दाखयता ते चढ वालोर असतात. सो आमगे हे 5,000 आम्ही इतकं काम दाखवतात की लोकां आम पत्त पत्त सांगपाचं पडपा ना आणि कोणी दिसतो म्हणजे दिसतो त्यातील आम कम्प्लीट करू आमचे प्रयत्न असतात. फाटली पाटी सरकार जे आशिल्ले बीजेपीचे आशिल्ले आताचे सरकारचे आशिल्ले आणि आमदार चेंज असा सरकार तेच असा डिफरंट किती असा कामा भितर आमदारा इंटरेस्ट पण असा आमदारे काम जावची आमदार म्हणा नाही जर काम फास्ट जाता येल्ले पाटी म्युनिसिपाल्टी आमदारा विरोधात आमदार म्युनिसिपाल्टी विरोधात म्हणून ही काम जाऊ शकलं नाही. आज जो आमदार झाला असा आणि म्युनिसिपाल्टी दोघांय एक असाय त्यांना ही कामां म्हाका दिसता जर नेटान जातली आम्ही तरी पयलींच्या आमदारा म्हणले की तरी डेव्हलपमेंट करया तो आमकां सपोर्ट करपाक कसो तयार ना जालो म्हणून हे इतले लांबडे पडले. आज जे आम्ही आमदार एक असा तुमचे सभापती आमकां एक असा म्युनिसिपाल्टी तेगेलीच आसा त्यांना ही जपाजप काम जातले असं दिसतं म्हाका. वार्ड काउंसिलर आमच्या फाटी लागलो आता बरोबर तुम्ही बाकीच्या कितें ज्या वार्डा ह्या वार्डाक दिसतंय त्याच्या कडच्यान हे घेऊची काणकोणी कित्याक म्हणलें न्हू जाव तो सीएम केन्ना फाट जाता पयलीं जावपाक जाय म्हणटा काणकोणेकार मागीर आमकां आर्मन मिनिस्टर सभापती म्हणटा फोन दवर काय ते आमकां फटाफट पास जाता देखून ही काम जातली इतली गॅरंटी हांव सांगता. हांव आतां आमी ऑलरेडी सांगिल्ली आसा जे जे कितें आमगे मुखार डिफिकल्टी आसा ते कित्याक कारण हो जागतीक नकाशाचेर हो एक बरो सुंदर असो बीच आसा आनी म्हागे भाशेन जाल्यार हजारांनी लोक ह्या हेजेर ट्रॅव्हलिंग करता म्हणटरी मेन म्हळ्यार मेन सांगपाचें म्हळ्यार हिंग जें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा थंय आमी खंय तरी कमी पडटा इन्फ्रास्ट्रक्चर नाच हिंगा कारण ट्युरिस्ट आसा ट्युरिस्टांक कितें बरें डेव्हलपमेंट जाल्लें बिचीस पळोवपाक जाय आनी ते आमी कितलीशी वर्स जाली हे डेव्हलपमेंट म्हण ते अजिबात ना आनी आतां हे प्रोसेस जेन्ना हांव कौन्सिलर जालो ह्या वॉर्डाचो तेन्ना हे सगळे आमगे डिफिकल्टी कितें आसा ते आमगे कौन्सिला मध्ये आमगे चेअरपर्सन पयली सायमन आसलो तेज्या नंतर आतां हो जाला तेंचे फाटी हांव सतत लागलोच आसा आनी तेमी म्हाका ऑलरेडी एश्युरंस दिला की मल्टी स्टोर पार्कींग तशेंच हे रोड वायनींग जावं ना आनी बिचा वयलें ब्युटिफिकेशन हे आमचे अत्यंत म्हत्वाचे आनी गरजेचे आसा कारण ट्युरिस्टा खातीर हे ट्युरिस्ट जे येतात तेंचे खातीर हे बाकीच्या बिचा सायडीचे जे लोक बिजनेस करतात तेंकां आनी परत एकदम हे मेळटले कित्याक फायनान्शियली ते टायट जातले कित्याक कोविडा टायमार तेंकां बिजनेसच ना आनी आमचो ऑलरेडी हो पालोलेम बीच आसा तो सामको हे जाल्लो आसलो डावन पडत गेल्लो आसलो म्हणून आतां म्हाका दिसता की जेन्ना आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर उबी करतले तेन्ना म्हाका परत एकदां अपेक्षा आसा की अख्खी वर्ल्डाचे ट्युरिस्ट परत एकदां ट्रॅव्हलिंगा येतले आनी सगळ्यांच्या नंबर वन बीच असो हो पाळोळे बीच आसलो आनी हे काम करपा खातीर तर हांव सदां सायमना फाटल्यान आनी रमा फाटल्यान सदां हांव तेमचे कडेन सांगत रावतां कित्याक ही काम जावपाक जाय आनी जो पर्यंत ही काम जायना तो पर्यंत आमच्या हिंगा लोकांक तशें बिजनेस करतात त्या लोकांक तशेंच फॉरेनराक हे दिसपा ना बरें दिसपा ना म्हणटकच बरें दिसपा खातीर हे करचें अशें म्हणून आतां आमी हे ट्युरिजमाचे जे अधिकारी येयले तेंचे कडेन आमचे सगळे जे प्रस्न आहाय ते आमी वेवस्थीत प्रमाणे मांडले आहाय आनी तेमी बी आमकां बरें कॉपरेट करून सांगले आहा की जातितले बेगीन ह्या प्रस्नाचो सुटावा करतले अशें म्हाका अपेक्षा आसा आनी आमचो रमेश तवडकर जो सर आसा काणकोणचो जो आमदार तसोच गोंय राज्याचो सभापती तो आमकां फुल्ल कॉपरेट करता आयज म्हळ्यार जे गोश्टी आमी तेंकां सांगताय ते गोश्टी ते फॉलोअप करताय पुटअप करताय आनी ते पुटअप करता म्हणल्या कारणाक हे गोश्टी आज म्हळ्यार जाताय आनी फाटली जो सरकार फाटली बीजेपी सरकारचो जो आमदार आसलो तेंचे कडेन आमी सुद्दां हे प्रस्न मांडले पूण तेंच्यांनी आमकां कॉपरेट केलें ना पूण म्हाका दिसता की रमेश तवडकराच्या 5 वर्सां पिरियडा भितर ही पाळोळची बीच एक अत्यंत म्हत्वाची आनी सुंदर अशी बीच जातली आनी जातली जगाच्या नकाशा वयले जितले लोक आहाय पळय ते मुद्दाम जावन चोवपाक लागून ह्या बिचार येतली हांव ही अपेक्षा धरता. इतलें सर आतां म्युनिसिपाल्टी एरिया म्हणटकीर कोळंब आसा आनी पाटणी दोन बिचीस बी आसात सो तेजे बद्दल तुमची कोळंब आनी पाटणी आनी राजबाग आहा राजबाग जी बीच आहा चड ती हॉटेल लायन आहा ती क्लीनच उरता ती डेव्हलप जाल्ली आसा जी पाटणे बीच आहा पळय आतां सराडेन थंय उलयला पाटणे बी हायमाश जाय म्हणून कित्याक पाटणे जी बीच आहा पळय तितले ट्युरिस्ट तितले त्या जाग्यार वचचे वचना पूण ह्या जाग्याचेर चडांत चड ट्युरिस्ट येतात चड लक्ष आमी हिंग घालपाक जाय आनी तशें पाटणे आमचे कडेन पार्किंगे जागो आमच्या म्युनिसिपाल्टीचो ना हो हिंगा पार्किंगे आमच्या म्युनिसिपाल्टीचो जागो आसा म्हणून चड लक्ष आमी हिंग घायला कित्याक हे पयली डेव्हलप करपाचे जे पालोले बी त्या नंतर आमी पाटणे वयताले